शणै गोंयबाब हांची आयज पुण्यतिथी। कोंकणींत जें ना तें आमकां दिवपाचो यत्न शणै गोंयबाब हाणें केलो। जाणी जें लेखन ताणें केल्लें तातूंतल्यान कोंकणी मनशाचो स्वाभिमान जागयलो। कोंकणी मनीस आपलें अस्तित्व शेणून बशिल्लो आनी तो आपल्या आवय भाशेक विसारिल्लो। त्या वेळार गोंयकारांक तांच्या साहित्यीक आनी सांस्कृतीक अस्तित्वाची पुनर्जीवन शणै गोंयबाबान आपल्या लेखनांतल्यान आमकां करून दिल्ले। कोंकणी भाशेक भौशीक वळख दिवपी ज्येश्ठ साहित्यीक शणै गोंयबाब हांकां तांच्या पुण्यतिथी निमतान आमी आर्गां ओंपतात।